भाग्यवंत पुरुषाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्माच्या हातांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सत्मंता देवाक सर्व पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्यास पुताक आमच्या सम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो अंकवार मरिये मायेत हांव तो जल्मलो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनरुज्जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय धांवन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पथकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार आमेन. बापा आब्बा बापा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसायिल्लो पाराकलीत आमकां धाड. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पथकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार आमेन. बापा आब्बा बापा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसायिल्लो पाराकलीत आमकां धाड. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या
तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं फातकां बगूस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. बापा, आब्बा बापा, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसयिल्लो पाराक्लीत आमकां धाड. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं फातकां बगूस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. बापा, आब्बा बापा, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसयिल्लो पाराक्लीत आमकां धाड. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो. हे पवित्र आत्म्या तुज्या भवार्थ्यांची खाल जांबर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगासो.
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पथकां बोगूस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. बापा, आब्बा बापा, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसयिल्लो पाराक्लीत आमकां धाड. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पथकां बोगूस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. बापा, आब्बा बापा, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसयिल्लो पाराक्लीत आमकां धाड. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवार्थ्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर आमी सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पथकां बोगूस.
आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. बापा, आब्बा बापा, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात बसयिल्लो पाराक्लीत आमकां धाड. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. ए पवित्र आत्म्या, तुज्या भवाट्यांची काळजां भर आनी तांतू पेटय उजो तुज्या मोगाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आब्बा बापा, आनी सर्व वस्तू आसा जातल्यो आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. मागया. देवा, भवाट्यांची काळजां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान तुवें शिकयल्याय. त्याच आत्म्यातय आमी सारकें आसलें समजशें आनी ताच्या बुजवाडेन सदांच संतोश पावशें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. नमान रणये काकुळतीचे माये, नामान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी एवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता हस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करता. तर तूं माये आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आमकुवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. देवाचें उतर. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 1-4. पेंतेकोस्ताचे परबेसो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेदवा एकाच दिसांनी कठीण जड वारें आयिल्ल्या बरी मळबार तावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी बसांनी ते उलोवंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.